आई निमणे खिणमेसता. दोळ्यांत प्राण एकठावन कोणाची तरी तळमळीन वाट पळयता. उतरां तर केन्नाच बंद जाल्यान. राजूक पाविल्लो हो तिसरो रकाद. वाट आनी कोणाची पळयतली? राजूची. राजूच एक तिचे पसून पयस गेल्लो. आईचो प्राण वचून वचना. दोतोर सांगता, आमच्या वैजकी नदरेन आई केन्ना सोंपल्या. पूण तिचो जीव खंय तरी घुस्पला. कोणूय येवचलो आसल्यार ताचेर तिचो जीव घुस्पून उरला. जाता तितले बेगीन ताका आपोवन घेयात आनी गुटमळिल्ल्या आत्म्याक मुक्ती दियात. नातर ते कितले दीस अशी उरत सांगूंक जायना. आई, म्हजी आई. फाटले यादींनी राजूलें काळीज भरून येता. राजूक याद जाता, आपल्याक कळपाक लागत पसून पळयलां. आईन फकत कश्ट कश्ट आनी कश्टच काडिल्ले. पूण तोंडांतल्यान ब्र काडिनासतना. भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवपाक धडपडिल्ली. संवसार चलोवपाक बाबाचें योगदान साप कमी. तागडेच्या दाल्यांत आईलें वजन चड थारतालें. आई सुखवस्तू घराब्यांत जल्माक आयिल्ली. जल्माक येतनाच गडगंज बरो बुदवंतकायेचो पोटलो घेवन आयिल्ली. 50-60 वर्सां पयलींची गजाल. त्या तेंपार चलयांक चड शिकप दिनासलीं. आईची बुदवंतकाय भुरगेपणांतल्यान दिसून येताली. आनी म्हणूनच म्हज्या आज्यान कोणाच्याच मताक जुमानी आईक पुर्तुगेज शाळेंतल्यान पुर्तुगेज शिक्षण दिल्लें. हे घडयेक लेगीत आईक व्हडली व्हडले हिशोब जिबेर येताले. 1 ते 30 पाडे तोंडपाठ येताले. बाजारांतल्यान कसलेंय सामान हाडल्यार हिशोब तोंडार करताली. वाचपाचें पिशें. मानवल्लें पुस्तक सोंपयले बगर तिका चैन पडनासली आनी त्या पसत ती रातीची राती जागरणां करताली. भुरग्यांचो अभ्यास घेवपाक मेरेन तो घरसंवसार बरे तरेन सांबाळपा मेरेन तिचो हात धरपी कोणूच नासलो. तिच्यांत एकूय गूण कमी नासलो. स्वभाव तर साखर आटोवन आटोवन केल्लो गोड पंखाचो गुळो कसो. आपलें लग्न कशें जुळ्ळें ताची खबर सांगतना आई तल्लीन जाताली. आईच्या भावोजीन ही सोयरीक जुळयल्ली. फकत चलो भुरगो आनी ताचो धंदो पळयल्लो. बाबा दिसूंक राजकुंवर कसो दिसतालो. त्या राजकुंवराच्या माथ्यार केदी जापसालदारकी आसा हाची फावो सारकी चवकशी जाली ना. भावोजीन सोयरीक केली आनी घरच्यांनी जावयाच्या उतराक मान दिवन हा म्हळें. आदले काळार जावयाचो मान व्हड आसलो. ताचें उतर केन्नाच सकयल बडयनासलीं. जेन्ना लग्न जालें आनी आई घोवाले घरांत पावली तेन्नाच आईक व्हड घरच्या पोकळ वाशांचो अणभव आयलो. भांगरा शिंगरांनी भरिल्ली आई लक्ष्मी कशी दिसताली तें पळोवंक खंय शेजारी पाजारी फुतफुत्तालीं. बाबाक खंय सदांच खंत भोगताली. आईक आपणें फटयली. खरें बाबान आईक फटोवंक नासली. जी भावोजीन चवकशी करूंक जाय आसली ती सारकी करप जावंक नासली. पूण आई बाबाल्या स्वभावाचो जो धागो जुळिल्लो तो घट्ट बरो उरलो. आईन बाबाक सांगप, तूं खंती जावं नाका. म्हज्या नशिबाची हांव. म्हजें कितें वायट जालां? भांगरा सारको घरकार म्हाका मेळ्ळा तोच म्हजो व्हडलो अलंकार. आई सदांच हांसकुऱ्या तोंडाची आसली. राजूच्या मनाच्या पड्ड्यार एक एक घटना जिवी तटतटीत कशी उबी जावपाक लागली. बाबाची येणावळ जितल्याक तितलीच आसताली. कुटुंब येवजणेचो फावो सारको प्रसार जावं नासलो. खाणारी तोंडां चड आनी येणावळ कमी. गांवगिऱ्या वाठारांनी शिक्षणाच्यो सोयी नाशिल्ल्यान सोयऱ्या धायऱ्यांतलीं 1-2 भुरगीं, आजो आजी, तांची म्हातारपणांतलीं दुयेंसां, आई संवसाराचो गाडो कसो रेट्टाली हाची भुरगे मनाक इल्ली लेगीत कल्पना येनाशिल्ली. आई राजूक सदांच इल्लो चड वांटो दिताली. ताका कारण मातशें भावनीक आसलें. राजूक ल्हानपणांत व्हड जीवघेणें दुखणें जाल्लें. तातूंतल्यान तो कसो बसो वाटावल्लो. ताका 4 म्हयने पथ्य आसलें आनी जेन्ना पथ्य सोंपलें तेन्ना ताका भूकूच लागताली. आई आपले परीन राजूची भूक भागोवची पराकाश्टा करताली. पूण हात उणें पडटाले. खूबदां आपूण उपाशी रावन आई राजूक भरयताली. भुरग्यां मदीं आवय अंतर करिना तरी लेगीत आईलो राजू कडेन चड व्हडो आसतालो. कारण तो व्हड दुखण्यांतल्यान वाचिल्लो. फाटल्या यादींनी राजूल्या दोळ्यांतल्यान दुखां व्हांवंक लागलीं. सदांच आईन 2 न्हेसणावयर आपल्याक केन्नाच सुबेज हाडली ना. गांवांत तशें सोयऱ्यांगेर लग्न कारण वा कसल्याय समारंभाक वचपाक फुडें सरली ना. तशें बरे जाग्यांनी वतली जाल्यार
आंगा खांद्यार सारकें आसूंक जाय, पूण भुरग्यांक केन्ना फाटीं ओडली ना. आई म्हळ्यार त्यागाची मूर्त. आईची वर्णना करपाक शब्द लेगीत उणें पडटले. सगळें जाणा जावन लेगीत अशा आई कडेन राजून पडमुरपणां केल्लीं. आई खूब दुखयल्ली, पूण आईन केन्नाच तोंडांतल्यान वायट शब्द काडूं नासलो. राजू मॅट्रीक पास जालो. सर्वसादारण भुरगो पास जातकूच कॉलेजाक वचपाक सोदता तसो राजूय सोदूं लागलो. आई बाबान ताका 2 कारणांक लागून कॉलेजाक घालोना. एक, पयशाच्या नदरेन शक्य नाशिल्लें, आनी दुसरें म्हळ्यार राजू काठ्ठार पास जाल्लो. म्हणून घरांत मातसो आदार जावचो म्हणून बाबान ताका सिर्विसेक लायलो. भुरगें मन परिस्थितीची जाणविकाय आसून लेगून ताका दिसतालें. आपले बरोबरचे चडशे भुरगे कॉलेजाक गेले. म्हाका मात आई बाबान सिर्विसेक लायलो. कारण कितें तर घरांत आदार. तो भितरले भितर घुस्मट्टालो. मनाविरुद्ध सिर्विसेक वतालो. राजूच्या फुडल्याच वर्सा अवी मॅट्रीक पास जालो. अवी घरांतलो हुशार भुरगो म्हणटकूच ताका कशे तरेन फुडलें शिकप दिवंकूच जाय म्हणपाचें थारलें. आतां राजूय सिर्वीस करतालो म्हणटकूच कशे तरेन भागतालें. संवसाराचे गाडे रेटपाक आयिल्ले सगळे अलंकार सोंपिल्ले. सरते शेवटाक एकूच भांगराचो मणी आईच्या गळ्यांत आसलो. अवीच्या फॉर्माक पयशांची गरज म्हणून आई तो विकपाक तयार जाल्ली. हें पळोवन राजूचें मन बंड करून उठलें. हांवें कॉलेजाक वता म्हळें तेन्ना आई बाबान म्हाका फाटीं ओडलो. कारण कितें तर पयशांची अडचण. आनी आतां अवीचे मुखावेले शिक्षणाक आपणालो गळ्यांतलो भांगराचो मणी विकपाक आई तयार जाली. म्हणजे हे घरांत म्हाका म्हत्व ना, म्हाका म्हणून शिकचें दिसना. आतां तर हांव जोडपाक लागलों. हांवें जोडप आनी अवीन शिकप अशें जावचें ना. कश्टप हांवें आनी ना ना आईक विचारतांच. आनी विचारा सरशीं राजू आई म्हऱ्यांत गेलो. आई, घरांत कितें चल्लां? खंय कितें चल्लां रे? हें घरांत म्हाका वालोर आसा काय ना? अरे राजू, कितें जालां तुजें? कितें उलयता तूं? हांव खरें तेंच उलयतां. तुका घरांत कित्याक वालोर आसचना? आतांच कळ्ळें न्ही. तूं मरे कितें उलयता तेंच म्हाका कळूना. हांव कितें उलयतां तें तुका कळचेंच ना. अवी कितें उलयता तें तुका कळ्ळ्यार पुरो. अवी उलयल्यार कळ्ळ्यार पुरो? हें आनी कितें उलयता तूं? आई, नकळो जावपाचें नाटक करूं नाका. कितलो सुबेज उलोवंक लागला रे तूं? काल पयर म्हज्या वेंगात बसपी पोराक केदे बेगीन पाखां फुटलीं कळ्ळी लेगीत ना. तुका कितें सांगपाचें आसा तें सारकें उलय. भायर भितर नाका. उलय म्हणजे उतर उलयतलोच. भिता काय कितें? म्हाका कॉलेजाक धाडपाक तुमचे कडेन पयशे नासले. भुरगेपणांतूच म्हाका सिर्विसेक लायलो. आनी आतां म्हज्या नाड्यार अवी कॉलेज. म्हजो फुडार पिड्ड्यार करून अवीचो बरो फुडार घडोवपाक तुमकां खोस भोगली? राजू, तूं वेदोळच्यान कितें उलयतालो तें म्हाका आतां समजलें. समजलें मगे? हय, सारकें समजलें. बाब राजू, हाजेर तुजें म्हणणें कितें? म्हणणें आनी कितें? म्हाकाय कॉलेजाक वचूंक जाय. राजू, तें कशें शक्य आसा? शक्य ना मगे. म्हणटकूच म्हजो विचार हांवेंच करचो पडटलो. सिर्वीस करतां म्हणून तर म्हाका भंयच ना. शाण्या राजू, पळय, असो अविचारी जावं नाका आनी गैरसमज करून घेवं नाका. हांव अविचारी आनी म्हजो फुडार पिड्ड्यार करपी तूं बाबा विचारी मगे. अशेंच दिसतलें तुमकां. भुरग्यांक विचार करचेली शक्त ना अशेंच न्ही आई? पळय राजू, आमच्या घरांत अवी इतलो हुशार भुरगो ना. आनी म्हणून दिसलें ताका जर कॉलेजाचें शिक्षण दिवन मुखार काडलो जाल्यार तो घराचें नांव वयर काडये. बरें शिक्षण घेतल्यार बरी सिर्वीस मेळूं येता. फाटले भावनाची जापसालकी बरे तरेन निभावंक शकता. आनी हें सगळें म्हज्या भरवशार मगे. तुज्याच भरवशार कशें? अवीक फॉर्म भरपाक आयचे खिणाक गरज म्हणून हांव म्हजो निमणो भांगराचो अलंकार विकपाक तयार जालीं. खबर आसा म्हाका, सगळें खबर आसा. आनी इतलेंच करून तूं अशें उलयता? म्हाका दिसलें अवीचें शिकप पुराय करपाक तुजोच आदार. आरे, संवसारांत व्हडपण आनी मान मेळोवपांत कितली धन्यता आसा हें तुका केन्ना कळचें ना. आई, निमणें सांगता, म्हाका धन्यताय नाका आनी व्हडपणाचो मानूय नाका. तुमी पुता मदीं वेगळोचार केलो हीच खंत घेवन हांव म्हजी वाट पळयतां.
म्हळ्यार रे, म्हळ्यार हांव घरांतल्यान वतलों आनी तूं घरांतल्यान गेल्यार अवीचें कशें जातलें? हेंच तें. तुमी मुखार सरल्यात ती करात अवीचें कितें करपाचें तें. म्हजे जोडीचेर अवीक शिकूंक मेळचें ना. आईक केन्नाच दिसूंक नासलें. राजू इतली शिकपाची आवड आसा. कांठार पार्क घेवन राजू मॅट्रीक पास जालो तेन्ना आई बाबाक ही घडविकायेची गजाल दिसली. आवय बापायच्या विचारांतले अंतराची जाणविकाय राजूल्या उतरांनी आईक जाणवली. ताच्या उतरांची खरसाण आईक जाणवली. उदकाची पाजण दिवन सड्यार फुलां फुलोवची तशे तरेन रक्ताचें उदक करून आईन भुरग्यांक वाडयिल्लीं. बरे संस्कार आनी विचारांचें सारें घाल्लें. आकांताचो पावस पडून सारें सगळें व्हांवून वचचें तशें खिणा भितर जाल्लें. भुरगेपणांतलो राजू एकदम व्हड जाल्लो आनी आई बाबा तसोच माणकुल्या भावनाचो मोग तोडून पयस गेल्लो. आपल्या घुस्मटमाराक ताणें वाट करून दिल्ली. राजूच्या सिरवेसेच्या आदारान उबें रावपाक आयिल्लें घर पडतें नेमताशें दिसूंक लागलें. अवीच्या शिक्षणाचें सपन खंयचे खंय विरगळून गेलें. आई बाबा मनान खचलीं, पूण तांणी दाखोवन दिलें ना. राजू विणें घर रितें दिसपाक लागलें. वादळ थांबपाक जरी वेळ लागलो तरी हळूहळू नित्यक्रम सुरू जालो. सगळीं आपापल्या वेव्हारांत घुस्पून घेवपाचो यत्न करूं लागलीं. पूण पावला पावलाक राजूची याद येवन पावलां अडखळटालीं. आपल्याक लागून येदें व्हडलें महाभारत घडलें ह्या गजालीचो अवीच्या मनाचेर व्हर परिणाम जालो. हें आईक कळपाक कळाव लागलो ना, पूण तिणें आपल्याक समजलां अशें दाखोवन दिलें ना. अवीचो भितरले भितर घुस्मटमार जातालो. त्या घुस्मटमाराक एक दीस अवीन वाट करून दिली. आई, म्हाका लागून हें सगळें घडलें. राजून आमची साथ सोडली आनी वेगळी वेवस्था केली. हाका हांवूच जापसालदार. पळय अवी, तूं अशें मनाक लावून घेवं नाका. जें घडपाचें तें घडलें, पूण तें म्हाका लागून घडलें. आयक अवी, सगळींच भुरगीं समविचाराचीं जातलीं अशें आवय बापायन ग्रहीत धरूंक जायना. फुडें केन्नाय घडटलें आशिल्लें तें पयलींच घडलें आनी तशें पळोवंक गेल्यार राजूक हो निर्णय घेवपाक खरीं जापसालदार आमी. आई बाबा राजूक वळखूंक कमी पडलीं. जालां ताका उपाय ना. आतां तुजें फुडलें शिक्षणाचें पळोवया. आई, आतां हांव आनी शिकना. कितें? हय आई, आतां हांव सिर्विसेच्या खटपटीक लागतां. म्हाका कितें उलोवप तेंच कळना अवी. आई, राजू गेलो. आतां बाबाक आदार करप म्हजी जापसालकी. हांव नाकाय म्हणूंक शकना. आनी आई, हाचे फुडें तुका तुज्यो भांगराचो मणी केन्नाच विकचो पडचो ना. हांव सगळे भावनाची जापसालकी घेतलो. म्हाका फुडलें शिकप करूंक मेळूं ना, पूण हांव म्हजे धाकटे भावनाचें शिकप पुराय करतलों. आज वेळ तुमी ज्यो खस्ती काडल्यो त्यो व्यर्थ वचूंक दिवचो ना. राजू गेलो म्हणून तूं निर्शेव नाका. तुमी आयज वर पेरलें तें सगळेंच पोल जावचें ना. मेकळें मनान म्हाका आशिर्वाद दी. फुडें सरता त्या कामाक म्हाका यश कीर्त नामना लाबूं. अवीच्या भावार्थाक नशिबान आधार दिलो. आईच्याच पयसुल्ल्या सोयऱ्यांगेर अवी सिर्विसेक लागलो. थंय ताणें विश्वासान काम केलें. आईची बरी शिकवण आनी बरे संस्कार अवीचो परजळीत फुडार घडपाक उपेगी पडलो. अवी एक एक सोंपण चडत थोडेच तेंपान मॅनेजराच्या हुद्द्यार पावलो. सगळें अवीच्या मनासारकें घडत गेल्लें. धाकट्या भावनाक तांच्या आवडी प्रमाणें शिक्षण दिवन आज जण एकटो समाजांत प्रतिश्ठेन जगपा लायक थारलो. सगळ्यांची लग्नां कारणां जावन सुखी समाधानी संवसारांत वावुरतालीं. पुलामूळच्यान खूब उदक व्हांवन गेल्लें. शुल्लक कारणाचें निमित्त करून सगळ्यांक सोडून पयस गेल्लो राजू मात परत केन्नाच आयिल्ल्या सुखाच्या घराब्यांत पावल दवरूंक पावलो ना. आईचो ताचेर केन्नाच राग नाशिल्लो. आपल्या रक्ताचें आंकराक पळोवपाक तिचो जीव आशेतालो. आईच्या उतराक मान दिवन अवीन खूबदां राजूक परत घरांत आपयिल्लो, पूण राजूक आई म्हऱ्यांत येवपाक तोंड नाशिल्लें. तो सासणाचो खंती जाल्लो. आईक सगळें समाधान लाबिल्लें, पूण राजी खातीर आई निमणो खीण मेजताली. तिचो जीव वयर सकल जातालो. म्हणून राजूक तिसरो रकात पाविल्लो.